हो जो आसा तो आमचो 2 दिसाचो कार्यक्रम आसलो मेयाच्या 30 तारखेर आनी मेयाच्या 31 तारखेर. मेयाच्या 30 तारखेर जशें की आमकां पळोवपाक मेळ्ळें की सकाळीं आमी 6:30 वरांचेर एक सुंदरशे कार्यक्रम आमचो इव्हेंट जाल्लो पागीर मार नुस्तेकार आनी बऱ्यांतलो बरो आमकां प्रतिसाद थंयसर मेळ्ळो आनी एक बरो इव्हेंट पळोवपाक मेळ्ळो. तेच्या फाटल्यान ड्रॉईंग कॉम्पिटिशन आसलें आनी रांगोळी कॉम्पिटिशन आसलें आनी ही जी 2 इव्हेंट आमचे जाल्ले ते पाणीफण मणगण हॉल मणगण हांगासर जाल्ले. तेच्या फाटल्यान दंबरचे आमचे भजनाचें कॉम्पिटिशन आसलें आनी एक सुंदरशीं भजनां आमकां पळोवपाक मेळ्ळीं आनी तेच्या फाटल्यान एक सोलो डान्स कॉम्पिटिशन आसलें. सोलो डान्स कॉम्पिटिशनाक बीन एक बऱ्यांतलें बरो पार्टिसिपेशन आमकां पळोवपाक मेळिल्लें आनी तेच्या फाटल्यान एक बरो सोलो सिंगींग कॉम्पिटिशन बीन आमकां पळोवपाक मेळ्ळें आनी सोलो सिंगींग कॉम्पिटिशनाक बीन 2 कॅटेगरी आसले आनी बऱ्यांतले बरे लोकांनी आमकां प्रतिसाद दिल्लो आनी एक बरो इव्हेंट आमी मेयाच्या 30 तारखेर आमी सोंपयलो. तेच्या फाटल्यान आयच्या दिसाक मेयाच्या 31 तारखेर एक फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन जाल्लें आनी फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशनाक बीन एक बरी पार्टिसिपेशन पळोवपाक मेळ्ळें. तेच्या फाटल्यान स्वरसागर म्हणून एक प्रोग्राम जालो तुमी आतांच पळयल्लो आसा. स्वरसागर म्हटल्यार कितें? स्वरसागरान आमचें भव्यगीत भक्तिगीत आनी नाट्यगीत आमकां पळोवपाक मेळिल्लें. तेच्या फाटल्यान एक कांयचे क्षणांत आतां आमचें ग्रूप डान्स कॉम्पिटिशन जातलें आनी ग्रूप डान्स कॉम्पिटिशनाच्या फाटल्यान आमची जी क्लोजींग सेरेमनी आसा आनी प्रायज दिसाक आमकां जजीस म्हणून लाभले आसात तेमची आमी वळख करून घेतली आनी वळख करपा खातीर हांव बाय धनस्वी पागी तुमच्या लागीं मागता की तुमी आयच्या दिसाचे आमचे जे जजीस आसात तेमची तुमी वळख करून घेवची. सगळ्यांक नमस्कार. आयच्या ग्रूप डान्स कॉम्पिटिशनान आयच्या ग्रूप डान्स कॉम्पिटिशनाक आमकां 2 परिक्षक लाभले आसा जजीस. तेंची नांव जावन आसा सयोनी महेंद्र गांवकर आनी दुसरे आसा श्वेता शेखर नायक. हांव सुजय पागी हांच्या लागीं मागतां की आमच्या दोनी जजांक मानेन माचेर आपोवचें. माजी अध्यक्ष श्री दिवाकर पागी हांच्या लागीं मागतां की तांणी आमच्या दोनी जजांक मोगाची भेट भेटोवची. आमचे पयले जज आसा सयोनी महेंद्र गांवकर. तांचें क्वॉलिफिकेशन आसा बॅचलर ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट इन वोकल म्युजीक, फावंडेशन कोर्स इन इंडियन क्लासिकल डान्स कथक, डेजिग्नेशन म्युजीक इंस्ट्रक्टर श्वेता शेखर नायक. हांव दिवाकर पागी हांच्या लागीं मागता की तांकां मोगाची भेट भेटोवची. आतां मॅडम सयोनी आनी मॅडम श्वेता प्लीज तुमी आपली जी बसका आसा ती घेवची. एक तुमकां तुमची जजींग शीट जी आसा ती आमी तुका सुजे आसा तो तुका सबमीट करतलो. हे जे आमचे ग्रूप डान्स कॉम्पिटिशन आसा ताका आमी बऱ्यांतले बरे आमकां जजीस लाभले आसात जे तेमची इंट्रोडक्शन आसा ते बाय धनस्वीन आतांच करून दिल्ली आसा तेंची जी वळख आसा ती. सो चडांत चड तुमकां येवकार हांगासर आमचे अखिल गोवाचे पागी समाज आनी पागी समाजाची भुरगीं अनेक कार्यावळींनी तुमकां दिश्टी पडटात. शिक्षण म्हणा, खेळ म्हणा, नाटकां मळांनी नामनां जोडटाना आमकां दिसतात. बाब सुजय पागी हाच्या फुडारपणा खाला पागी समाज सांस्कृतीक मळार फुडें सरतना आमकां दिश्टी पडटा. सगळ्यां कडेन मागता बाब सुजय आनी दिंडी पथका खातीर मोठ्यान ताळयो जावच्यो. फाटले कांय दीस पागी समाजाच्या अध्यक्ष रुद्रेश नमशीकार हांच्या फुडारपणा खाला कितल्योश्योच जाणट्यो नेणट्यो युवा भुरग्यां खातीर अनेक कार्यावळी घडोवन हाडिल्ले. आतांच हांव कितें तरी वाचतालें, लक्षान आयलें की विठ्ठलाच्या कानार नुस्तें आसा. हेच्या फाटल्यान एक ल्हानशी काणी आसा ती म्हाका आतांच समजली. सुजयाचो फुडली कार्यावळ रेडी जाता मेरेन एक ल्हानशी काणी सांगता. विठ्ठलाच्या कानान नुस्तें आसा हें सगळ्यांक आमकां खबर आसा. आतां तें नुस्तें विठ्ठलान कानान कित्याक दवरलां हें कोणाक खबर आसा? आसातूय एकादें, पण हांवय सांगता. आमच्या सारको एक पागी नुस्तेकार स्टोरी सांगतल्याचो आवाज येता पण मनीसूच दिसना अशी ऑडियन्सांतल्यान सूचना आयली म्हणून मातसो पोडियम हालयलो. हां, कितें सांगतालें हांव? नुस्तेकाराची स्टोरी.
एक नुस्तेकार आमच्या सारको पागी. आमी देवळान वयतना कितें करतात, फुलां व्हरतात, नाल्ल व्हरतात, नाल्यार भरभरून पाकिटांतले पयशे काडून घालतात. पूण हो गरीब आमच्या सारको नुस्तेकार तेजे कडेन कांयच ना. तो कितें घेवन गेलो, जें जाळान जें नुस्तें मेळ्ळें तें नुस्तें घेवन तो देवळांक वयता. पूण देवळान जे भटमाम आसता ते ताका कितें सांगता, हे नुस्तें घेवन भितर सरपाचें ना, नुस्तें भ्रश्ट, शें आमचो देव कितें जातलो, बाट्टलो. हें आयकून तो सामको दुख्खी जाता. ताका तें कितें करप ना करप कळना. तो रिक्वेस्ट करता, विनवणी करता, म्हजे कडेन कांयच ना, कितें करूं. पूण विठ्ठल त्या वेळार कितें करता, विठ्ठल हो आमी म्हणटा भक्तीचो भुकेलो. सो त्या वेळार विठ्ठल तें नुस्तें आपूण घेता आनी तें आपल्या कानार घालून घेता. अशी ही वाचिल्ली काणी. कितली खरी आसा कांय खबर ना. सो वाचतना ही म्हाका काणी मेळ्ळी आनी ज्या पद्दतीन सुजयान जी दिंडी पथक सादर केलो त्या वेळार म्हाका ही काणी सगळ्यांक सांगची अशें दिसलें. एक ल्हानसो प्रयत्न आशिल्लो. नव्यो गजाली आमी नव्या भुरग्यांक उर्बा दितात. तसोच एक नव्या पिळगेचो नवो आविश्कार. सुजयाच्या तकलेन खुबशे कितें विचार घोळटात आनी तो विचार अखिल गोवा क्षत्रीय पागी समाज आनी डायरेक्टरेट ऑफ आर्ट अँड कल्चर, सांस्कृतीक कला संचालनालय, गोंय सरकार हें आमकां जोड पालव दिता आनी आमची पागी समाजाची भुरगीं अश्यो जायत्यो कार्यावळी तुमच्या मुखार सादर करतात. फाटले कांय दीस अनेक कार्यावळी आमी घडोवन हाडले. ती चित्रकला म्हणा, भजन स्पर्धा आसतली, डान्स कॉम्पिटिशन आसतलें, सोलो सिंगींग आसतलें, अशे तरेकवार कार्यावळी ह्या दिसांनी घडोवन हाडिल्ले. कार्यावळी घडोवन हाडपाचो एकच उद्देश म्हणल्यार नव्या भुरग्यांक माची मेळची. आमी पागी समाज खंयचो फाटी ना हें एक दाखोवपाची संद आमच्या कडेन आसा. खाशेलें आकर्शण म्हणल्यार कालूच आमी पागीर मार नुस्तें काड ही कार्यावळ तारीर देवावेळेर घडोवन हाडिल्ली. उत्स्फूर्त प्रतिसाद आनी भरभरून नुस्तें आमकां खावपाक मेळ्ळें. अश्योच कितल्योश्योच कार्यावळी आमी घडोवन हाडटात. भुरग्यांचो आमी सत्कार करतात. 10वी 12वेक जांकां भरपूर मार्क्स मेळ्ळात, भरभरून जांकां यश मेळ्ळां तांचो आमी सन्मान करतात. दर वर्सा क्रीडा कला भूषण हे पुरस्कारूय आमी भेटयतात. आयच्या ह्या सुवाळ्याक आमच्या मदीं आसात आमचेच पागी समाजाची बी आमी अशें म्हणूं येता, असोसिएट प्रोफेसर मॅडम प्रशांती तळपणकर आमच्या मदीं आसात. तशेंच नुस्तेमारी खात्याचे डायरेक्टर संचालक सर चंद्रकांत वेळीप आमच्या मदीं आसात. तशेंच ZP जिल्हा पंचायत खोलाची मॅडम सुमित्रा पागी आमच्या मदीं आसात. तशेंच समाजाचे अध्यक्ष कमिटी, एडवायझरी कमिटी आनी सगळे मानेस्त आमच्या मदीं हजर आसात. तुमी सगळ्यांनी तुमच्या खातीर एक मोठ्यान ताळी मारात की आमी ह्या अखिल गोवा क्षत्रीय पागी समाजाच्या सागर कला मंथनाचे वांटेकरी आसात. कांय खिणा भितर सुजयाचो आनी एक आविश्कार तुमकां पळोवपाक मेळटलो. हेल चेक हेल. पागी समाज सदांच आगळें वेगळें कितें तरी करपाक पळयता. तर ह्या आगळ्या वेगळ्या कार्यक्रमाक एक आगळें वेगळें गीत सादर करता तें आमी स्वागत गीत म्हणून सादर करतलीं.
तर अखिल गोवा क्षत्रिय पागी समाजाच्या माचेवेल्यान तुमकां सगळ्यांक वेगळ्या गितांतल्यान आमी येवकारतात. असे पहिले नमन म्हजे गणपती देवा गणपती देवा दुसरे नमन म्हजे मल्लिकार्जुना मल्लिकार्जुना असे तिसरे नमन म्हजे ह्या गावच्या देवा या गावच्या देवा चौथे नमन म्हजे भरिल्या सभे हरिया सवे हांगा येवकारा भेदिता वराव मेदीन आयल्यात हांगा येवकारा भेदिता माये मोगाचो आपुलकायेचो येवकार आमी दिता माये मोगाचो आपुलकायेचो येवकार आमी दिता नमन करता मानाचा गुरु आज आमी या मांडार तुझ्याच आशीर्वादान आमी पाव घालता या मांडार नमन करता मानाचा गुरु आज आमी या मांडार तुझ्याच आशीर्वादान आम्ही पाव घालता या मांडार पाव घालता या मांडार पाव घालता या मांडार असे दूर देशीतून पारधी आला बहादूर देशीतून पारधी आला असे दूर देशीतून पारदी आला बहादूर देशीतून पारदी आला असे त्या पारध्याने मोर घडविला त्या पारध्याने मोर घडविला असे त्या पारध्याने मोर घडविला
कल्मवृक्षावरी उठोनी मोर बसला कल्मवृक्षावरी असे उठोनी मोर बसला कल्मवृक्षावरी उठोनी मोर बसला कल्मवृक्षावरी असो वंचो मुरलो वनफळ खाय असो वंचो मुरलो वनफळ खाय असे वनफळ खाय मोर पाणी असत असे वनफळ खाय मोर पाणी असत असे मोरास पडले फासे रे मोरीण खद खद हस गाज असे मोरास पडियो रडियो रे मोरीण ओवियो गई गाज असे निशिदिनी राणी वन नाच रे मोरा असे निशिदिनी राणी वन नाच रे मोरा असे निशिदिनी राणी वन नाच रे मोरा होसी हो वीरा वत्सरे गरा सातशे गणा हरिहरा हो सातशे गणा हरिहरा हरिहराचो खेळ खेळता खेळ दुर्गा बाहेर सुवारिता हो खेळ दुर्गा बाहेर सुवारिता खेळीच्या पानार वाढीला तूप रुमट रूप घरकानीचे हो रुमट रूप घरकानीचे खेळीच्या पानार वाढीला तूप रुमट रूप घरकानीचे हो रुमट रूप घरकानीचे नात्यार बसला बायो गायता त्यो गोडो गोव्यानी सूर गायता बायो बसला घाट्यार बसला बायो गायता जो गोडो ओव्यानी सुर गायता बायो बसला घाट्यार चांदणे गो चांदणे पीठ बरे चांदणे चालूल्या रात्री चोराती ग बाई चालूल्या रात्री चोराती चांदणे गो चांदणे पीठ बर चांदणे चालूल्या रात्री चोराती ग बाई चालूल्या रात्री चोराती ह्या वाटेवर कोण देवा बसला रे कृष्ण देवा निजला रे राधाबाई खाली दिवारा ग बाई राधाबाई खाली दिवारा ह्या वाटेवर कोण देवा बसला रे कृष्ण देवा निजला रे राधाबाई खाली दिवारा ग बाई राधाबाई खाली दिवारा लल्ला ला लल्ला ला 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 अंजनीचा सुता तुला रामाचं वरदान एकमुखाने बोला बोला जय जय हनुमान अंजनीचा सुता तुला रामाचं वरदान एकमुखाने बोला बोला जय जय हनुमान अंजनीचा सुता तुला रामाचं वरदान एकमुखाने बोला बोला जय जय हनुमान अंजनीचा सुता तुला रामाचा वरदान एकमुखाने बोला बोला जय जय हनुमान एकमुखाने बोला बोला जय जय हनुमान एकमुखाने बोला बोला जय जय हनुमान शो जुवाना बनाय फार पडना शो जुवाना बनाय फार पडना शो कंठफो कणफिणीचो मात्र भो शो कंठफो कणफिणीचो मात्र भो शो जुवाना मधल्या बाणार पार पडना शो जुवाना मधल्या बाणार फार पडना शो
शो जुवाना जवानार पार पडना. आईच्या कार्यावळीचे मानेस्त असोसिएट प्रोफेसर प्रशांती तळपणकर मॅडम आमच्यामध्ये आसात. तसेच नुस्तेमारी खात्याचे संचालक सर चंद्रकांत वेळीप, झेडपी खोलाच्यो मॅडम सुमित्रा पागी, खोला पंचायतीच्यो सरपंचा मॅडम तेजल पागी आणि सगळ्या मानेस्तांक आमी ह्या वेळार येवकारतात. अखिल गोवा क्षत्रिय पागी समाज in association with Directorate of Art and Culture presenting Sagar Kalamanthan May 2026. कांय खिणा भितर आमी मानान सगळ्या मानेस्ताक वेदीर हाडटले. निखिलान जशें सांगलां, कोणेच डान्स कॉम्पिटिशनाची नांवां अजून दिवंक ना, तर मातशें रॅजिस्टर कावंटराचेर वचून नांवां दियात. तशेंच लॉटरी थोडेशे आसात, चड ना, कांय खिणा भितर ताचोय निकाल आसतलो. सो जाता तितले बेगीन तुमी वचून घेवपाक शकतात. कांय खिणा भितर आमी मानेस्तांक मानान वेचीर हाडपाचो प्रयत्न करतात. अखिल गोवा क्षत्रिय पागी समाजाचो 41 वर्सांचो इतिहास आसा. ह्या इतिहासान आमच्या समाजाक जायते बरे लोक दिले, राजकारणी दिले. राजकारणी म्हणटा आसतना म्हाका याद जाता सर्गेस्त बक्कल उर्फ लक्ष्मण पागी, ह्या वेळार म्हाका ताची याद जाता. खरेंच एक दुखाची गजाल, जो नगराध्यक्ष आशिल्लो आमच्या पागी समाजाचो एक भाव, एक अभिमान आमचो आशिल्लो, तो गेल्या 15 मार्चाक आमच्या मदींतल्यान भायर पडलो. सो एक दुखाची गजाल आसा आनी खासा करून आयज तेजी याद जाता. इतलो व्हडलो आटोप पळोवन खरेंच तेजी आयज याद जाता. तसोच म्हाका याद जाता दिवाकर पागी हाच्या अध्यक्षते खाली जेन्ना 2023 आमी सागर कला मंथन पयलींच फावट केल्ली, तेन्ना बाळचंद्र पागी आमच्या मदीं आशिल्लो. तो सागर कला मंथन ह्या भजन सर्तीक ताणें जायतो वांटेकार, आमकां जायती म्हायती भजना बद्दल खूब मार्गदर्शन ताणें केल्लें. ह्या वेळार आमकां तेजी याद जाता. एक दुख्ख दिसता की एक बरे आमचे लोक, आमचे वांगडी, आमचे राजकारणी म्हणचे परस समाजसेवक बाक्कला सारके लक्ष्मण पागी आमच्या मदीं ना. खरेंच खूब याद जाता की असो आटोप तो डिजर्व करतालो. आमी कांयच करपाक शकना, पण आमी तेजी याद काडपाक शकता ह्या वेळार. ऑल सेट. आय रिक्वेस्ट the president of Akhil Kshatriya Goa Pagi Samaj, Mr. Rudresh Namshikar, to kindly escort our guest on the dais. Madam Prashanti Talpankar, Sir Chandrakant Vedip, Madam Sumitra Pagi, Madam Tejal Pagi, Committee Chair Wangadi, आदले अध्यक्ष दिवाकर पागी, एडवायझरी कमिटीचे सेंट्रल कमिटीचे अध्यक्ष श्री रत्नाकर धुरी, अभय धुरी, अरुण घाणेकर, सगळ्यां कडेन मागता की मानान वेदीर येवन आपली बसका घेवची. अखिल गोवा क्षत्रिय पागी संघटनेचे जे पदाधिकारी आसात, मेंबर्स आसात, तेंच्यांनी आपली बसका घेवची. आयची जी कार्यावळ घडोवन हाडिल्ले जे स्टेजीर जे सरतात ते सगळे ह्या कमिटीचे वांगडी आसात. जोरदार ताळी जावं दी तेंच्या खातीर.
अखिल गोवा क्षत्रिय पागी समाजाच्या वतीन सगळ्या मानेस्तांक आमी येवकारतात. मागता रुद्रेश नमशीकर अध्यक्ष हांचे लागीं की ह्या वेळार येवकाराचे उलोवप तशेंच प्रास्तावीक करचे. सगळ्यांक नमस्कार. अखिल गोवा क्षत्रिय पागी समाज इन एसोसिएशन विथ डायरेक्टर ऑफ आर्ट अँड कल्चर गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हाच्या जोड पावल्यान ही कार्यावळ घडोवन हाडटा. गेल्ले 2 दीस म्हळ्यार आतां दुसरो दीस आनी ही कार्यावळ आतां समाप्तीच्या पावंड्यार पावली आसा. ह्या वेळार आमच्या मदीं आसात आमचे फिशरीज डिपार्टमेंटाचे डायरेक्टर श्री चंद्रकांत वेळीप, जे सदांच आमच्या उल्याक मान दितात आनी आमी आमचे काणकोणचे जर कोणीय भाव गेले, जर डिपार्टमेंटाक जर कसलेय कामां गेले ते सदांच आमकां मदत करता आनी ते आमकां सामकें लागींचें दिसता. हांव सरा कडेन उलयताना म्हणटालो तुमी आयल्यार खूब बरें दिसलें, कित्याक आमी दोगूय शेजारी. काणकोण आनी बार्शें चड पयस ना, पूण ते आमकां अशें ट्रीट करता की आमचे गांवचे भावूच अशे. तुमचे ह्या वेळार आमी स्वागत करता. दुसरी गॅस्ट आसा आमच्याच समाजाची, जाका आमच्या समाजाचो अभिमान आसा, जाणें आज मेरेन आपलें बापायलें नांव आड नांव जें अजुनूय लायता, तीच म्हळ्यार प्रशांती तळपणकर. तुमी तिका चडशे लोक वळखचे ना, पूण ती म्हाज्याच फॅमिलीची. तिजें बालपण पुराय वास्को गेलां आनी ती स्टुडंट स्ट्रगलांतल्यान वयर सरिल्ली. तुमी जाणा आसतले की आयज स्टुडंटाक 50% कन्सेशन मेळटा बशीक टिकीट जी आसा हाफ आसा ती तांचें स्ट्रगल आसलें. त्या वेळार तेमी खूब धडपड केल्ली आनी त्या कारणांतल्यानच गोवा गव्हर्मेंटान ती 50% कन्सेशन दिल्लें. तशेंच ह्या वेळार हांव तिचें स्वागत करता. तशेंच आमच्या मदीं नवी झेडपी जाल्ली आमची सुमित्राबाई आसा, ताचेंय ह्या वेळार स्वागत. तशेंच बाकीचे सगळ्यांचें नांव घेयना कित्याक खूब उशीर जाल्लो आसा. खरें म्हळ्यार आमी हें कन्क्लुडींग फंक्शन आसा तें 5 करपाचें आसलें की कांय कारणाक लागून टायम जालो. तरी आसतना तुमी सगळे आमच्या उतराक मान दिवन आमचे जे फाटल्यान फुडें जे बसलात, जे स्टेजीर बसलात, ते गेले 2 दीस आमच्या बरोबर राबतात. आमी जेन्ना जेन्ना फोन करता तेन्ना ते रोखडेच येता. म्हणून तुमचें ह्या वेळार आमी स्वागत करता आनी मना काळजांतल्यान आमी तुमचे उपकार आडयता. आनी फुडें आमच्या माचे फुडें जे बसलात ते सगळ्यांक हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. खास ही कार्यावळ कंटिन्यू आमी दुसऱ्या वर्साक करपाचें मुख्य कारण म्हळ्यार आमच्या समाजाचें भवन, ते समाजाचें भवन उबें जावचो ह्या एक प्रयत्नांतल्यान आमी लॉटरी घातिल्ल्यो. पूण जितलो रिस्पॉन्स आमकां मेळपाचो तितलो आमी मेळना. तरी आसतना जायत्या लोकांनी आमकां लॉटरी खोपोवपा खातीर आदार केलो. थोड्या लोकांची नांवां आमी हांगा स्क्रिनीर घातलीं, पूण कांय लोकांची नांवां ह्या खातीर चुकून रावली आसूं शकता कित्याक तांचे आमकां फोटो मेळूना. म्हणून हांव पयलेंच तेमचे दिलगिरी व्यक्त करता की ज्या मनशांची नांवां ह्या स्क्रिनीचेर येयलीं ना तेमी राग धरचो न्ही. पूण थोड्या लोकांनी अशेंय आमकां सांगलें की नांव घालूं नाका, पूण आमी तुज्या बरोबर आसा. ह्या वेळार तुमच्या सगळ्यांचें स्वागत करता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं अध्यक्ष बाब. कार्यावळ फुडें व्हरतना फुलां रे फुलां तुका कोणें रंगयला, फुलां रे फुलां तुका कोणें रंगयला, इंद्रधनू रंगांनी चिप्प भिजयला, इंद्रधनू रंगांनी चिप्प भिजयला. हय, आमी ह्या वेळार मानेस्तांक फुलांनी येवकारया. मागता म्हज्या वांगड्या लागीं की ह्या वेळार आयचे मानेस्त मॅडम प्रशांती तळपणकर हांकां फुलांनी येवकारचो. मॅडम प्रशांती तळपणकर. तशेंच आमच्या मदीं आसा आनी मागता आमचे तांकां सगळ्यांक एक फूल भेटोवचें. मातशें बेगीन येवचें. माटो खाली असो दिसता, अजिबात टाळ्यांचो आवाज येना.
अशें धरून चलया जे माचयेर बशिल्ले आसा तांकां आतां अशें म्हणलें, कित्याक इतली बरी कार्यावळ संपन्न करपाक म्हाका दिसता इट्स नॉट एन इजी जॉब. ओके, सो सगळ्यांनी पयलीं ताळयो मारच्यो रुद्रेश नमशीकर हाका. आनी हांव मागतां बाय सारा प्रसन्न पागी हाचे लागीं की श्री रुद्रेश नमशीकर अध्यक्ष अखिल गोवा क्षत्रिय पागी समाज हांकां फुलां भेटोवचीं. श्री रुद्रेश नमशीकार, मोठ्यान ताळे जावची. मॅन बिहायंड मिस्टर रुद्रेश नमशीकार. देव बरें. मागतां नुस्तेमारी खात्याचे संचालक सर चंद्रकांत वेळीप हांचे लागीं की ह्या वेळार आपलें उलोवप करचें. नमस्कार. अखिल गोवा क्षत्रिय पागी समाज आणि डायरेक्टर ऑफ आमचे आर्ट्स अँड कल्चर गव्हर्मेंट ऑफ गोवा ह्याच्या जोड पावडान आज हो सागर कला मंथन हो आयोजीत केल्ल्या प्रोग्रामाक आज आमचे मुखार आहा खोला विलेज जिल्हा पंचायताचे सुमित्रा पागी, तशें असोसिएट प्रोफेसर प्रशांती तळपणकर, तशेंच खोला विलेज पंचायतीचे सरपंच तेजल पागी, तशें ह्या पागी समाजाचे अध्यक्ष रुद्रेश नामशीकर, तशें एक्स प्रेसिडेंट बाप दिवाकर पागी, हेर तुमचे सगळे कमिटीचे मेंबर. हॅलो. आज म्हाका एक बरी अशी एक मजा दिसता, एक उमेद दिसता. जावचे पयलीं एक दिंडी गायली गेली आणि आज आमच्या पागी समाजाच्या ह्या भगिनीन एक सुंदर अशी दिंडी घालून आमकां सगळें प्रसन्न केलो. अशें दिसलें की ते साक्षात आमकां विठ्ठल पावलो हांगासर असो. कारण आनी एक म्हयनो उरला हांगा एकादशी जावपाची, तरी पूण तेमच्यांनी तें पथक जें बरें काम केलें, तेमच्यांनी एक बरें दाखयलो असो, एक उर्बा दाखयली, म्हाका बरें दिसलें सारकें पळोवन. तशेंच तेमच्यांनी अशें तें चालू दवरचें. आज म्हणलें गेल्लें वता की आज 2 दिसांचो हो प्रोग्राम. काल तुमी म्हणलें कितें पागी अलमारचें नुस्तें काडचें हें कॉम्पिटिशन आशिल्लें. सो म्हाका रुद्रेश बाबान म्हणलें तूं बी येवचो म्हूण, पूण दुसरी काम आसलें कोता काल आमचो ऑनेबल वायस प्रेसिडेंट येयल्लो आनी थिंगा आमचो 40th इंस्टिट्यूट डे आसलो कोता हांव थिंगा पावूंक शकलो ना. पूण म्हाका दिसली तेमचें कार्य की तेमच्यांनी तें काल बरें काम केलें आसतलें आनी आज सकाळ सावन तेमच्यो वेगळ्यो वेगळ्यो एक्टिविटी जायत आहा. पूण हांव पळयता की लास्ट 21 वर्स जालें हांव एक डिपार्टमेंटाक काम करता. सो हे पागी समाजाचे म्हाका दिसता कमीत कमी एक 10 जाणांच्या वयर अध्यक्ष म्हाका मेळून गेले. हे सगळे अध्यक्ष जे लास्ट एक 20 वर्सां जालें आमी काम केलें, तेमचे हांव सदांच आमकां डिपार्टमेंटाक एक सारकें एक तेमचे सहमती मेळटा आनी जें कितें काम करपा जाय आमकां डिपार्टमेंटाचें आमी तेमकां सदांच आमच्या संपर्कांत आसता. तुमी जाणा आसतले डिपार्टमेंट काम करता आसतना आमचे काणकोण ब्लॉक आहा, व्हडलो ब्लॉक सगळ्यांचो एक गोंयाचो एक व्हडलो ब्लॉक आनी व्हडली सगळ्यांच्या तर नुस्तेकार भाव तर आसा जाल्यार काणकोण तालुका आसतले. आनी आमची जितलो एक लोलयेंसान डायरेक्ट आमचो एक पागी समाजाचो एक काणकोणचो म्हणटा तो आमी हिंगा बेतूल मे आसा तुमचो. सो 12 गांव म्हणले वता तुमी आनी 12 गांव म्हणले म्हणटाने पयलीं तुमचे 12 प्रेसिडेंटूय जाताले गांवचो एक. पूण आतांय तशें प्रेसिडेंट जायत आहा आनी आमी तेमच्या जे तुमचे प्रेसिडेंट आहा तेमचे वांगडा एक कामूय करता. आज आमकां बरी खुशी दिसता कितें तुमी हे पागी समाज आज बरो एक व्हडलो प्रोग्राम तुमी असो घडोवन हाडला आनी पोरूंय गेल्लो आनी आतां तुमचे सेकेंड प्रोग्राम आहा आनी अशे प्रोग्राम तुमी सदां घडोवन हाडचे, वर्सां घडोवन हाडचे. आनी म्हाका एक आमचे अध्यक्ष सांगून दिसता की तुमकां ते असो प्रोग्राम आयोजीत करता आसतना आमकां एक मातशें एक आमचे डिपार्टमेंटाक कितें तुमी एक वर तर दिल्लें जाल्यार आमी एक धाकटो एक स्टॉल घालूंक शकताले थिंगा सायडीक कितें जाणा कितें आमची कितें तर तुमकां कसल्यो स्किमीच्यो कितें सुचना कितें दिवपा जाय जाल्यार कितें फॉर्म भरपा जाल्यार आमी तुमकां एक बारीक तर आमचे स्टॉल घालून आमी तुमकां मदत करूं शकताले. पूण अशें तर पयलें नेक्स्ट टायम केन्ना तर प्रोग्राम बी जाता आमकां तुमी अवश्य सांगचें जाणा की आमी एक कमी तर आमी तुमकां डिस्टर्ब करचें ना. एटलिस्ट एक 2 वर बसून तुमकां कितें तर आमचे कडेन कितें मदत जाता जाल्यार करूं शकता तुमकां आमी. दुसरी गजाल आमी डिपार्टमेंटाचें काम करता आसतना आमकां खूब लोक पागी समाज म्हळ्यार आतां कशें आसता ऑफिस हांगा आसतात तरी पूण खूब पयस आसा आमचे पणजे आहा. पणजे आमी आतां सद्या अशें दिसता आमकां कोणाक आमच्या पागी समाजा बांदवाक पणजे येवपाची गरज ना. एवरी टायम सांगता आमी अध्यक्षा कडेन उलयता आनी आमची कितें स्कीम कितें आहा त्यो आमी सगळ्यो काणकोण आमच्या ऑफिसाचे थ्रू तुमकां दिल्ली गेल्यो वता. आनी आमी पळयलां खूब वर्सान आतां आमी कोणाकच ऑफिसाक पणजे येवचेच ना, कमी लोक. रुद्रेशान म्हाका येदोळून म्हणलें कित्याक आमची गरज ना. खूब लोक म्हणटा आमकां की आमकां गरज ना कारण आमचे कडेन
हांगा ऑफिस इतलें आहा काणकोण सक्षम आहा सगळें फूल फ्लॅज ऑफिस आहा. सो तुमी जी कितें कामां आमचे कडेन ते जाता ती आमी सगळीं हांगाच करतून वता. तशें एक सांगपाक एक बरी एक गजाल दिसता म्हाका. तुमकां खबर नासतलें पूण आतां आमी हालीं ह्या काणकोण तालुक्या आमी आमच्या नुस्त्याकारा खातीर कमीत कमी 37 करोडाची कामां आमी नुस्त्याकार येळमारी डिपार्टमेंटा थ्रू सँक्शन जाल्ली आहा. सो हीं कामां आमी ह्या वर्सा भितर आमी आतां फावंडेशन स्टोन घालून तयार चालू करतलीं. तशें आनी एक सांगपाची गजाल आहा डिपार्टमेंटाच्या वतीन म्हाका सांगीन दिसता येयली म्हळ्यार केन्ना एक आमी बरी स्कीम काडल्या आहा मुखेलमंत्री नुस्त्याकार मदत योजना म्हूण. पूण लास्ट नारळी पौर्णिमातला आमी ती लॉन्च केल्ली पूण आमकां दिसता ताका सारकें कमी लोकांचो रिस्पॉन्स आहा. सो हांव मागता आमच्या अध्यक्षाक की तुमी ह्या स्किमीचो खूब बेनिफीट घेवचो. कारण त्या स्किमीच्या अंडर आमी म्हणलां तर कोण तर आमगेलो नुस्त्याकार भाव तर भायर पडलो जाल्यार ताका आमी मॅक्झिमम 50,000 रुपयाचें एक तांकां एक कॉम्पेन्सेशन दितलें म्हणलेलें आमी. सो ह्या स्किमीचो तुमी म्हाका दिसता आले तितले जितले लोक आमचे पागी समाजाचे 18 ते 70 वर्साचे लोक आहात तेमच्यांनी अवश्य आमचें एनरोलमेंट करचें. कारण आमी म्हणलेलें की ह्या वर्सा आमी 3,500 लोकांचें टार्गेट दवरलें पूण आमी तरी पूण आतां म्हणटा कित्याक ह्या वर्सा आमी 3,000 लोकांचें आमी ऑल ओवर गोवा एनरोलमेंट करपाचें आमचें काम चालू आहा. सो तुमी आमकां ह्या स्किमीच्या ज्या लोकांक बेनिफीट सगळ्याक एक मनीस सोडना कोण तुमी हांव रुद्रेशा उलो मारता हे पळय कित्याक तुमची कमिटी सगळ्यांक एक मनीस सोडना कोण 2 स्किमा आमच्यो ती सोडून ग्रुप एक्सिडंट इन्शुरन्स स्कीम हेजोय तुमी लाभ घेवचो. कारण कित्याक तरी कोणा आमच्या कोण भायर पडलो जाल्यार तेमकां आर्थीक मदत जाय पडटा. सो डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमी तुमकां खूब कितें येवजण्यो आहा आमच्यो त्योय तुमी तुमकां जाय जाल्यार स्पेशल प्रोग्राम करपा जाल्यार आमी सदांच आहा. तुमी आमकां उलो मारचो की तुमकां खंय प्रोग्राम जाय. तुमकां जर हेड ऑफिसांत मनीस जाय जाल्यार हेड ऑफिसांत आसा. हांव जाल्यार तुमचो शेनवार आयतार आसलो जाल्यार आमी चालू हांगा आसता. सो हांव येवपा रेडी आहा. सो तुमी आज इतलो व्हडलो प्रोग्राम घडोवन हाडलो त्या बद्दल हांव तुमचें कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा आनी म्हाका हांगा येवपाक म्हाका एक आपयलो म्हूण हांव तुमचें देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. देव बरें करूं सर. जशें तुमी म्हणलें ऑफीस पणजे आसा आनी काणकोणकारांक पॉसिबल ना पूण तुमी सदांच काणकोणकाराच्या मदतीक तुमी धांवून येतात. खरोखरच आमी तुमचे उपकारी आसात. देव बरें करूं सर. पागी समाज सगळ्या भुरग्यांचो जाणटेल्यांचो नेणटेल्यांचो सगळ्यांचो भोवमान करता आनी ह्या समयार आमी 12वीची जी भुरगीं आसात तांकां 70 आनी अभाव जी पर्संटेज तांकां जांकां मेळ्ळा तेंचो आमी आतां भोवमान करतात. मागता रमाली पागी हांच्या लागीं की फुडलीं सुत्रां हाताळचीं. सगल्यांक बरी सांज आवडयता. माचयेर आशिल्ल्यांक सगल्यांक नमस्कार आनीक मुखावेल्या रसीक प्रेक्षकांक वानान वंदन. गोंय शालांत मंडळान घेतिल्ल्या 12वीच्या परिक्षेत आमच्या समाजाच्या भुरग्यांनी घवघवीत यश मेळयलां. अखिल गोवा छत्री पागी समाजा कडल्यान तुमची तोखणाय आनी अपुरबाय. 70% आनी चड गूण मेळिल्ल्या भुरग्यांचो हो कौतूक सुवाळो. हांव मागतां खोला पंचायतीची सरपंचा बाय तेजल अजय पागे हांचे लागीं भुरग्यांक प्रमाणपत्र भेटोवचें. जशीं नांवां घेता त्या प्रमाणे भुरग्यांनी मुखार येवन आपलें प्रमाणपत्र स्विकारचें. सगळ्यान पयलीं बाब प्रकल्प प्रदीप काणकोणकर पाटणे कोळम जाणें 82% घेवन घवघवीत यश 12वीच्या परिक्षेत संपादन केल्लें आसा. बाब प्रकल्प प्रदीप काणकोणकर. बाय मुखार येवचें. 80% गूण ताणें 12वीच्या परिक्षेन घेतिल्ले आसात. बाय निधी रोहिदास काणकोणकर मणगण. सूरज पागी बेतूल 80% गूण ताका मेळिल्ले आसात. बाय सिया सूरज पागे हाणें मुखार येवचें. बाय सिया राजेश पागी तळपण हाणें 79 गूण 12वीच्या परिक्षेन घेतिल्ले आसा. मागता बाय सिया राजेश पागे हाचे साहील पावली ना पूण ताची मम्मा हांगा ताचे तर्फे हो इनाम घेता. बाय जाणें 78% गूण घेतिल्ले आसात. पृथ्वी दिलकुशा पागी
ईशा गणेश धुरी मणगण. ईशा गणेश धुरी. साक्षी दिवाकर पागी पाटणे कोळम हाणें 75% गुण घेतिल्ले आसात. बाय साक्षी गुण घेतिल्ले आसात. तनुश्री गोपीनाथ धुरी. साक्षी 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 न्यू. बाय साची शाणू धुरी पाळोळे जाणें 92% मार्क्स घेतिल्ले आसात आनी 12वीची परिक्षेन 92 म्हणल्यार अतिताय. सगल्यांनी मोठ्यान ताळी मारची. सोहम संतोष पागी लोलये जाणें 81% मार्क्स 12वीचे परिक्षेन घेतले आसात. आमचे समाज बांधव श्री वासुदेव पागी बेतूल गोंय हांणी आर्ट्स स्ट्रिमींगचे पयलीं आयलात. तांकां स्पेशल प्रायज दिला. सोहम संतोष पागी ह्या प्रायज मेळिल्ले आनीक 12वीचे परिक्षेन हे इतली गुण घेवप म्हणल्यार खरेंच एक आमची समाजा मदें एक व्हड अशें कार्य. सगल्या लागीं मागता ह्या भुरग्यांक ताळयांनी तांची उर्बा वाडोवची, तांची तोखणाय करची आनी ह्या भुरग्याची प्रेरणा घेवन फुडेंय बी आमची भुरग्यांनी अशेंच घसघवीत यश संपादन करचें अशें ह्या वेळार देवा लागीं मागणें. फुडली कार्यावळीची सुत्रां हांव बाय रेशा लागीं दितां. थँक्यू. बाय साक्षी दिवाकर पागी जर आमचे मदीं आसा जाल्यार धांवट माचेर येवचें आनी आपलो इनाम घेवन वचचो. आमी एग्जाम जावचे पयलीं अभ्यास करता. लास्ट टायम रिविजन करता. क्रिकेट खेळटना पयलीं वॉर्म अप करता. तुमची नांवां घेता म्हणटकीर तुमी धांवट धांवट एक्चुली येवपाक जाय, कित्याक तुमकां तो एक इनाम मानसता कडच्यान तुमकां मेळटा. सो मातशें बेगीन येवपाचें, धांवट येवपाचें, आपलो प्रायज घेवपाचो, सगळ्यां कडच्यान ताळयो मारून घेवपाचें आनी नेटान ताट मानेन सकयल देंवून वचपाचें. आतां फुडले सुवातेर हांव नांव वाचतलें. ती 10वीची भुरगीं. पयली सुवातेर येता ग्रंथा चंद्रहास पागी साळेरी. शी स्कोर्ड 90%. ग्रंथा चंद्रहास पागी. तांचे जरी पालोवपाक हरकत ना, कित्याक खंयच्याय भुरग्या फाटल्यान ऑफकोर्स टिचर्स आमी म्हाका खबर आसा वी टेक लॉट ऑफ एफर्ट, पूण ताच्या बरोबर तांचे पेरंट्सूय आसता. सो ग्रंथा चंद्रहास पागी आसा जाल्यार माचेर येवचें ना. नो प्रॉब्लम. फुडले सुवातेर आपयता बाय सारा लक्ष्मण पागी अगोंदा. शी ऑल्सो स्कोर्ड 90%. सारा लक्ष्मण पागी धांवट यो. अखिल गोवा क्षत्रिय पागी समाज ताका ह्या वेळार सांगपाक खूब उमेद दिसता की ह्या वर्साक इंग्लीश एक्सलन्स अवॉर्ड चंदन धुरी हाणें इंट्रोड्यूस केला. आनीक सारा लक्ष्मण पागी शी स्कोर्ड 91% इन इंग्लीश. सो ताका तोय इनाम फावो जाता. चंदन धुरी देव बरें करूं. I request the director, Sir Chandrakant Vedip, to kindly give away the prizes and felicitate our young minds. Sara Lakshman Pagi. तशेंच काणकोणकार निष्ठा सोमनाथ काणकोणकर. सर तशेंच उबे रावात. निष्ठा सोमनाथ काणकोणकर. निष्ठा सोमनाथ काणकोणकर. अनुष्का सुशांत पागी मणगण. अनुष्का सुशांत पागी मणगण. अनुष्का सुशांत पागी मणगण. शी स्कोर्ड 81%.
Congratulations, Anushka. Next, Sia Daya Pagi Pole. Pagi Pole. फुडल्या सुवातेर आपयता बाय अवनी अभय पागी तारीर. अवनी अभय पागी तारीर. Avani also receives English Excellence Award, sponsored by Mr. Chandan Babu Duri. Congratulations, Avani. English and 90 मार्क घेवप, I think it's not an easy. Next, म्हणपाक शकता आमी अशें हांव भुरग्याक आपयतां बाबदिश्व महेश पागी फ्रॉम गालजीबाग. बोर्डाची एग्जाम अवघ्या 2 दिसार आसतना तांकां एक अपघात जालो आनी तेमी घरा बसून आपली एग्जाम दिली आनी दे स्कोर्ड 78%. दिश्व महेश पागी तशेंच ताची भयण दित्या महेश पागी. कोणाय करून दिसता महेश पागी, मम्माचें नांव खबर ना. सोनाली महेश पागी. आणि they scored highest in maths. दित्या scored 95 marks in English. So तुम्ही imagine करपाक शकता रवींद्र पागी साळेरी. तशेंच ते शैक्षणिक मळार सुद्दां फुडें आसा बाय सृष्टी रवींद्र पागी. नेक्स्ट, सावनी सुधाकर पागी. Smile and receive your award. Next, Arya Jayaprakash पागी पैंगिणी. सिद्धी विश्वास पागी पैंगिणी. दिलकुश पागी आगोंदा. स्वराज दिलकुश पागी आगोंदा. नेक्स्ट मे आय इनवायट फुडल्या सुवातेर आपयता पलक प्रदीप पागी. सो एक कलाकार आनी एक क्रीडा. संतोष पागी आणि सर्वानंद काणकोणकर हांचो ह्या वेळार भोवमान जातलो. फुडली सुत्रां हाताळटा बाय रमाली. परतून एक फावट नमस्कार. एक बरो कलाकार जाणी माची गाजयला आनी जायत्या कलाकारांची कला घडयला तातूं मदलें हांव एक आसा. अशा मनशाचें मानपत्र वाचपा खातीर हांव हांगा उबें आसा. पागी कला भूषण पुरस्कार 2026 श्री संतोष लक्ष्मण पागी, शेळी लोलये, काणकोण गोंय. नमस्कार. काणकोण म्हालांतलो लोलये गांव सोबीत सुंदर सैमान नटला. 5-4 कुळागरां तातूंत माड, माडयो, केळी अशा फळ झाडांची सैम ताजो टवटवीत दवरला. हांगची मनशां तशींच स्वता चैतन्यमय आनी दुसऱ्याकय सूख आनी समाधान दिवपी. ह्या वाठारांत सांस्कृतीक, सामाजीक, राजकीय, साहित्यीक, शैक्षणीक, पत्रकारिता, संगीत, चित्रकला, नाटक, खेळ तशें कितल्याशाच मळाचेर आपलें खाशेलपण करून दवरलां. कितलेशेच सुटके झुजारी ह्या वाठारांतल्यान मुक्ती झुजान दिसल्यात. लोलयेच्या मातयेन वेगळेंच रसायण भरसलां. देखूनच हांगा मनशाच्या रुपान माणकां मोतयां दिसतात. अशेंच कलेच्या मळार वावर करपी तुमचें घराणें. कलेच्या मळार तुमच्या मोलादीक योगदाना खातीर, सामाजीक वावरा खातीर, सांस्कृतीक परंपरा तिगोवन दवरपा खातीर तुमच्या सतत यत्नाक लागून पागी समाजा वतीन मानाचो कलाभूषण पुरस्कार 2026 भेटोवपाक आमकां खूब अभिमान आनी खोस जाता. तुमचो जल्म 24 मे 1962 ह्या दिसा लोलये हांगा कलेचे जाणकार लक्ष्मण पागीच्या घरांत जालो. वाठारांत हौशी नाटकाचें वातावरण,
तेन्ना वयाच्या 17व्या वर्सा तुमी नाटकांत काम करपाक सुरवात केली आनी आतां वयाच्या 64व्या वर्सा लेगीत रंगभुंयेची सेवा करीत आसात. रंगभुंयेचेर 100 परस चड नाटकांनी वेगवेगळ्यो भुमिका तुमी गाजयल्यात. फाटल्या 7 वर्सां सावन नवीन पिळगी नाटका कडेन येवची म्हूण 20 वर्सां सकयल्या भुरग्यांक नाट्यकला शिकोवन कितलेशेच प्रयोग तुमी गांवांत तशेंच रवींद्र भवनांत सादर केल्यात. भुरगीं नाट्यकलेन फुडें सरची देखून तुमची रात दीस धडपड चालूच आसा. जिद्द आनी चिकाटी आपलें शालेय शिक्षण पुराय करून जुवारी हांगच्या कॅमिकल एम्प्लॉई सोसायटींत 8 वर्सां काम करून शेवटाक 12 मे 1988 ह्या दिसाक कदंब बस सेवेंत रुजू जावन घरची जापसालदारकी तुमी सांबाळ्ळी. कदंब बस सेवेंत 34 वर्सां प्रामाणीकपणान बस कंडक्टर म्हूण काम करतना आपलें कर्तव्य यशस्वीपणान पाळून तुमी अखंड सेवा दिवन 2022 वर्सां निवृत्त जाल्यात. सेवेत आसतना 2003 वर्सा कदंब महामंडळांत कडल्यान उत्कृश्ट कंडक्टर म्हूण तुमचो गौरव जाला. तुमी कला संस्कृताय आनी सामाजीक वावराची आवड दवरून सतत वावर केला. दुसऱ्या कडेन मोगान वागप, दुसऱ्याचें दुख्ख समजून घेवप हें तुमच्या स्वभावांतूच आसा. देखून जंय वता थंय तुमी इश्ट जोडल्यात. कलाकाराची संवेदनशीलता, समाजसेवकाची वचनबद्धताय आनी संस्कृतायेचो मोग हाचो सोबीत सुवेळ तुमच्या व्यक्तिमत्वांत दिसता. ल्हान भुरग्याच्या प्रतिभेक नाटकाचे धडे दिवन तांकां माची दिवपाचें तुमचें काम प्रेरणादायी आसा. तुमच्या मार्गदर्शना खाला जायते नाटकाचे प्रयोग सादर केल्यात आनी नव्या कलाकारांक एक सक्षम मंच मेळ्ळा. सामाजीक, इतिहासीक, पौराणीक आनी संगीत नाटकाची वेगवेगळी भुमिका करून तुमी तुमच्या अभिनयाची अविस्मरणीय छाप प्रेक्षकाच्या मनान सोडल्या. सांस्कृतीक परंपरेचो आनी सामाजीक प्रबोधनाचो संदेश तुमच्या अभिनया वरवीं प्रामाणीकपणान पावला. तुमचो पुराय घरावो कला मोगी आनी संस्कृताय राखपी. दर वर्सा चवथीच्या निमतान तुमी तुमच्या कुटुंबाच्या आदारान पौराणीक विशयाचेर आकर्शक आनी सोबीत देखावे हाताळटात. ह्या प्रसंगाची भारतीय संस्कृतायेचे परंपरेचे आनी भक्तीचे सोबीत प्रदर्शन घडटा. तुमच्या कारागिरीच्या सृजनतायेचें अद्भुत प्रदर्शन घडटा. सोबीत आनी आकर्शक आकाश दिवे करपाक तुमचो मोलादीक वांटेकार आसा. तुमच्या ह्या यशस्वी प्रवासांत तुमची बायल, तुमचे भाव राजेंद्र, सगळीं घरचीं तुमकां आदाराक मेळटात. तुमच्या कार्याची दखल घेवन जायत्या संस्थांनी तुमचो गौरव केला. 2025 वर्सा सत्यनारायण बाल नाट्य कलाकार हाचे कडल्यान नाट्यकला शिकयले खातीर तुमचो भोवमान जाला. 2026 वर्सा माघ चतुर्थी निमतान ओमकार खेळा सांस्कृतीक मंडळा कडल्यान सन्मान चिन्ह दिवन तुमचो गौरव जाला. कितल्याशाच तरण्या कलाकारांक तुमच्या यत्नांतल्यान प्रेरणा आनी नवी दिशा मेळ्ळा. तुमचें काम समाजा खातीर प्रेरणादायक आसा. कला आनी संस्कृताय सांबाळपा खातीर तुमचें योगदान सदांच याद उरतलें. तुमची बरी घटमूट भलायकी मेळची म्हण हांव मागतां. तुमकां दीर्घायुश आनी तुमच्या फुडल्या वावरा खातीर खूब खूब शुभेच्छा. तुमकां भरभरून यश मेळूं. रंगभुमीचो अभिमान बाळगून संस्कृतीचो वसो सांबाळटा. कलेच्या सेवेन समाजांत प्रेरणेचो सुवास पातळटा. कर्तव्य, कला आनी संस्काराचो सुंदर मेळ घडयता. तरण्या कलाकाराच्या मनात प्रेरणेचो दिवो पेटयता. तुमच्या ह्या उल्लेखनीय योगदानाची दखल घेवन अखिल गोवा छत्री पागी समाज संघटना तुमकां ह्या वर्साचो पागी कला पुरस्कार 2026 दिवन तुमचो गौरव करता. तुमचे कडल्यान हेरांनी प्रेरणा घेवची म्हूण हो पुरस्कार तुमकां मानेन भेटयतात. मागता हांव मानेस्ता लागीं आमच्या संतोष भाऊक हो पुरस्कार दिवचो. सगळ्यां लागीं मागता मोठ्यान ताळी मारून संतोष भाऊच्या आयुश्यांत आशिर्वादांचो शिवर करचो.
अखिल गोवा छत्री पागी समाज आपलो दुसरो पुरस्कार भेटयता पागी क्रीडा भूषण पुरस्कार 2026 जो वता श्री सर्वानंद नागेश काणकोणकर मणगण पाणेफोंड काणकोण गोवा हांकां मागता बाब सर्वानंद नागेश काणकोणकर हांणी मुखार येवन माचयेर बसका घेवची. नमस्कार. सैमच्या सुंदरकायेन नटिल्ल्या काणकोण तालुक्यांतल्या मणगण पाणेफोंड ह्या सुंदर गांवांत अनेक गुणी व्यक्ती समाजाक दिल्यात. सामाजीक, सांस्कृतीक, शैक्षणीक आनी क्रीडा क्षेत्रांत आपली वेगळी आनी खास वळख निर्माण करपी अशाच एका जिद्दी आनी प्रेरणादायी व्यक्तिमत्वाचो आज अखिल गोवा छत्री पागी समाज संघटना अभिमानान गौरव करता. ते म्हणजे श्री सर्वानंद नागेश काणकोणकर. 11 नोव्हेंबर 1984 ह्या दिसा बापूय नागेश आनी आवय शाली हांच्या घराण्यांत तुमचो जल्म जालो. 5 भावंडाच्या कुटुंबांत तुमी वाडल्यात. तुमी 5य भावंडां खेळांत हुशार. तुमच्या ल्हानपणांतच बापूय भायर पडल्या उपरांत तुमच्या आवयनच बापूय आनी आवय जावन तुमकां माये मोगान व्हड केलें. तुमच्या भावान तुमच्या शिक्षणाक आनी आयुश्याक मोलाचो आदार दिलो. ह्या संघर्शांतल्यान तुमच्या जिद्दी मुळावण घट्ट जालें. जिद्दीन आनी कश्टान B.Com मेरेनचें शिक्षण तुमी पुराय केलें. शाळेंत आसतना तुमी खेळा कडेन चड आकर्शीत. खास करून तुमची आवड क्रिकेट खेळा कडेन आशिल्ली. विद्यार्थी दशेन तुमी कितलींशींच क्रिडांगणां गाजयल्यात. पागी समाजाक अभिमान दिसूंक फावो. पागी समाजाचो पयलो खेळगडो गोंय क्रिकेट संघान पावलो. आपल्या उत्कृश्ट खेळाच्या जोरार फक्त 19 वर्सां सकयल्या गोंय क्रिकेट संघात तुमी स्थान मेळयलें. त्या वेळार तुमकां चड आदार मेळ्ळो तो पोळेच्या श्री दया पागी ह्या समाज भावाचो. तुमची बॅटींग, बॉलिंग आनी मैदाना वयली उमेद पळोवन सगळ्यांनी हो भुरगो एक दीस बरो क्रिकेटर जातलो अशें गौरवान म्हणिल्लें. गांवचो यंग चॅलेंजर्स स्पोर्ट्स क्लब ह्या क्लबांतल्यान तुमच्या क्रिकेट कारकिर्दीची सुरवात जाली. तुमच्या गुणवत्तेची दखल घेवन तुमच्या भावान तुमकां मडगांव क्रिकेट अकादमींत कोचिंगेक धाडलें. श्री मल्लिकार्जुन महाविद्यालयांत आसतना तुमी कॉलेज संघान खेळ्ळ्यात तेन्ना तुमच्या आवडीच्या खेळाक खरी बरी पोसवण आनी उर्बा मेळ्ळी. शेवटच्या वर्सा क्रिकेट पंगडाचो कॉलेज कॅप्टन जावन कॉलेजीच्या इतिहासांत पयलेच खेपे उपांत्य फेरीत मेरेन वचपाचो मान तुमी मेळोवन दिलो. टेनीस बॉल क्रिकेटेंत एक बरो ऑलरावंडर खेळगडो म्हूण तुमी गोंयभर आपली वळख निर्माण केली. कर्नाटकांतल्या हुबळी, होन्नावर, शिर्शी आनी कारवारच्या चडशा भागांत तुमी तुमचो खेळ दाखयला. तुमकां व्हरपा खातीर वेगवेगळ्या जाग्या वयल्यान गाडी येताली. पोळे क्रिकेट क्लब, सर्वोदय स्पोर्ट्स क्लब अशा नामांकीत क्लबांतल्या सीझन बॉल क्रिकेट खेळून तुमी उत्कृश्ट अशें खेळाचें प्रदर्शन घडयलां. तुमचें क्रिकेटींतलें यश दैवाक मान्य नाशिल्लें. आयुश्याच्या ऐन उमेदीचेर आसतना वयाच्या 22व्या वर्सा तुमकां एक व्हड दुयेंसाक तोंड दिवचें पडलें. 2008 वर्सा तुमच्या आयुश्यांतलें कमनशिबी वर्स थारलें. ह्या गंभीर दुयेंसान तुमकां क्रिकेट सोडचें पडलें. 77 दीस गोंय वैद्यकीय महाविद्यालयांत उपचार घेतना 40 दीस तुमी ICUत मरणा कडेन झूज दीत रावले. त्या कठीण काळांत तुमच्या कुटुंबान खास करून तुमच्या भावांनी तुमकां आदार दिलो जो आयुश्यांत मोलाचो थारलो. घरचीं, इश्ट, सोयरी आनी सगळ्या गांवांत तुमच्या भलायके खातीर त्या वेळार देवा कडेन मागला. पूण तुमी हिम्मत हारली ना. एक खऱ्या खेळगड्या सारके जिद्द धरून तुमी उबे रावले. एक नवो जल्म घेवन तुमी परत उबे रावले. क्रिकेट खेळ सोडचो पडलो तरी क्रिकेटे वयलो मोग तुमचो केन्नाच कमी जावं ना. नव्या खेळगड्यांक प्रोत्साहन दिवप, तांकां संदी मेळोवन दिवप आनी समाजात क्रीडा संस्कृती रुजोवप ह्या हेतून तुमी सातत्यान कार्यरत रावले. आपल्या पागी समाजाचेर तुमचो खूब मोग. देखूनच 3 वेळा कार्यकारिणीचेर रावन तुमी समाज संघटने खातीर काम केलां. 2 वेळा म्हत्वाचें सचिव पद सांबाळ्ळां. पागी समाजाच्या तरणाट्यांक एक सक्षम व्यासपीठ मेळोवन दिवपाच्या हेतान फाटलीं 5 वर्सां तुमी पागी प्रिमियर लीग ह्या क्रिकेट सर्तीचें यशस्वी आयोजन करतात. आयज ह्या सर्तीची काणकोणांतच न्हय तर सगळ्या गांवांत एक वेगळी वळख निर्माण जाला. कितल्याशाच तरण्या खेळगड्यांक तुमच्या यत्नांतल्यान प्रेरणा आनी नवी दिशा मेळ्ळा. तुमच्या ह्या उल्लेखनीय योगदानाची दखल घेवन
अखिल गोवा छत्री पागी समाज संघटना तुमकां ह्या वर्साचो पागी क्रीडा भूषण पुरस्कार दिवन तुमचो गौरव करता. सगळ्या कडेन माये मोगान वागप, सदांच दुसऱ्याच्या आदाराक धांवन वचप हे तुमच्या स्वभावातूच आसा. तुमच्या ह्या यशस्वी प्रवासात तुमची आई, तुमची बायल सौ रश्मिता काणकोणकर ज्यो सरकारी सेवेत कामांत आसात, तशेंच फुला सारके तुमचे 2 माणकुल्यो आशना आनी मायरा दर वेळा तुमकां दिल्लो आदार आनी साथ हेच खूब प्रेरणादायी आसा. तुमी अशेंच उमेदीन, आनंदान आनी समाज सेवेन कार्यरत रावात. तुमकां उदंड आयुश्य, घटमूट भलायकी आनी भरपूर यश मेळूं हीच आमची सदिच्छा. बॅट आनी बॉलांतल्यान सपनाचो इतिहास घडयलो. संकटाच्या वादळांतूय जिद्दीन मार्ग नवो काडलो. सपोन मोडलें तरी उमेदीन यशाचो बावटो उबयलो. तरण्या खेळगड्याच्या मनाक प्रेरणेचो दिवो पेटयलो. तुमचे कडल्यान हेरांनी प्रेरणा घेवची म्हूण हो तुमकां मानान पुरस्कार भेटयतात. तुमकां मेळिल्लो मान पागी समाजाचो अभिमान. पागी समाजा कडल्यान पागी क्रीडा भूषण पुरस्कार 2026 तुमकां फावो जाल्ले खातीर अभिनंदन आनी शुभेच्छा. मागता मानेस्ता लागीं तांकां हो पुरस्कार भेटोवचो. सर्वानंद हांचेर आशिर्वादाचो शिवर करचो. उपस्थित सगळ्या लोकांचा माझा नमस्कार. अखिल गोवा क्षत्रिय पागी समाज संघटनेन आयोजित केल्या सागर कला मंथन 2026च्या आयच्या या वर्साचो क्रीडा पुरस्कार म्हाका दिल्या बद्दल हांव सगळ्या संपूर्ण एक्झिक्युटीव बॉडीचो हांव रेडी आसा. तशेंच आयुश्यमान रेडी आसतलो. तशेंच आयज ज्या कलाकारांचो सन्मान केला तेका तेजें अभिनंदन करता. तशेंच सगळ्या स्टुडंटाचे ह्या वर्साक फेलिसिटेशन केला तेंचे बी अभिनंदन करता. आनी परतून एक फावटी अखिल गोवा क्षत्रिय पागी समाजाचे हांव आभारी आसा ते बद्दल. ताणें मोलाचें योगदान दिलां. कोंकणी भास चळवळी खातीर धडाडीन वावुरपी कितलेशेच पुरस्कार तांच्या पदराक आसा. तांच्या अभिनयाचो राष्ट्रीय न्ही तर आंतरराष्ट्रीय पातळीचेर जाका मान्यताय मेळ्ळा. जाका इंटरनॅशनल टोरोंटो इंटरनॅशनल चित्रपट महोत्सवात बेस्ट एक्टर पुरस्कार फावो जाला. हालींच काणकोणांत तांचो चित्रपट महोत्सव जाल्लो. फक्त अभिनय न्ही तर एक उत्कृष्ट टीचर, शिक्षक. आनी आमी जाणात अ टीचर नेवर रिटायर्स. एक टीचर केन्नाच रिटायर जायना. प्रेझेंटींग असोसिएट प्रोफेसर मॅडम प्रशांती तळपणकर मागता ह्या समयात तुमी आमकां संबोधन करचें. माचेर बशिल्ले मानेस आनी म्हजे संस्कार बशिल्ले भोवमानेस, म्हाका परवानगी दिवची. हांव हांगा उबें रावतां. थंय उबें रावलें जाल्यार एका कडेन तुमकां दिश्टी पडचें ना आनी तुमी म्हाका दिश्टी पडचें ना. आनी म्हाका टिचर जाल्ल्यान नदरेक नदर लागून उलोवपाची संवय आसा. म्हाका तुमी स्पेशल गेस्ट म्हणून पळोवनाकात. हांव तुमची गांव भयणूच म्हणून पळयात. पयले सुवातेर तुमी सगळ्यांनी स्वता खातीर जोरदार ताळयो मारा. कारण इतलो भेळ हांव पळयता ह्या रखरखीत कणमेन तुमी बसल्या. तुमचे चेहरे पळयता, कोणाच्या तोंडार वाज ना, कोणूच असो कंटाळत ना, खबरी करना. आनी मेन म्हणजे आमचे सगळे यंग भुरगीं आसा ती मोबायलूय पळयना. हांव तर सामकें दिल से खूश हो गई. हांव हरशीं समाजाचे म्हणजे जाती समाजाचे जे मंच आसता
दिसता की जात ही गरजेची आसत, पूण आमी मागीर फक्त जात जात करून जर बसली जाल्यार बायतले बेबे जातात आनी आमकां भायलें जग दिसना. पूण केन्ना केन्ना गरज आसता तेन्ना येवपूय गरजेचें आसा. आमचे अध्यक्ष रुद्रेश हाणें सांगलें की हांव सोयरें म्हणून. हांव सोयरें, हांव ताची आत्या, आक म्हणटा तें. तुमी म्हणटलीं हें कितें तुमचें घरच्या घराक खाणेपारा काय म्हणून, पूण ना. ताका सगळ्यांक उमेद जाल्ली की म्हाका आंतरराष्ट्रीय फिल्मा खातीर पुरस्कार मेळ्ळो म्हणून, आनी ताका म्हजो सत्कार करपाक जाय आशिल्लो. पण म्हजें परत मत तशेंच की जर कोणी माथ्यार घेतलो, डोक्यावर घेतलो की मागीर त्या मनशाच्या डोक्यात जाता, आनी म्हाका तें करपाचें नाका आशिल्लें. म्हाका सादेंच रावपाक जाय आनी साद्या पद्दतीन विचार करपाक जाय. एक गजाल अध्यक्ष बाबान सांगली की म्हाका अभिमान आसा म्हणून. हय, म्हज्या जातीचो म्हाका अभिमान आसा आनी हांव ती जात म्हणजे जात म्हणून पळयना, तर हांव तें अस्तित्व म्हणून पळयता. म्हज्या आवय बापायन म्हाका जल्म दिलो, तांकां एक परंपरा आसा, तांचे जे वंश आसा, तांची जी जीन्स आसा ती म्हज्या मदीं आसा आनी तें म्हजें अस्तित्व. म्हणून हांवें थारायलें की हांव जरी प्रभुदेसाया कडेन लग्न जालें, संदेश प्रभुदेसाया कडेन, की म्हजें आडनांव हांव दवरतलें, कारण ती म्हजें अस्तित्व, म्हजें नांव. तातूंत हांवें जेन्ना हें केलें तेन्ना जातीचो विचार करूंक नाशिल्लो, हांवें अस्तित्वाचो विचार केलो. हांवें 3 पिक्चरांनी काम केलां आनी त्या 3 पिक्चरांनी हांव नुस्तेकार जालें. एक तडका, रॉकी हँडसम आनी तिसरें आतां येवपाचें आसा दृश्यम 3. तिनूय हातून हांव नुस्तेकार जालां आनी इतली सुंदर नुस्तेकार दिसता जाणा हांव. म्हाका म्हज्या फ्रेंडांनी विचारलें व्हिडियो पळयतकूच, कितें गो, कितें चल्लां तुजें? हांवें कांय ना, आय एम गोइंग टू कंटिन्यू माय मदर्स प्रोफेशन. म्हाका हांसपाक लागली. हांवें कित्याक हांसता? आय एम प्रावड टू बी अ फिशर फोक कम्युनिटींतले मनीस. आतां ह्या कम्युनिटी मध्ये खुबश्यो गजाली आसा ज्यो आमी विसरत चल्ल्या. आमी आमच्या जाणटेल्यांक कितें म्हणटात जाणा, ते नाडी आसले, ताका कितें कळटालें, तांकां वाई तरी बरोवपाक ना. आमी अशें म्हणटाले शिरीची डॅश डॅश चिरपाक येता, जाणटेली आसा ताका कळटलें. कांयच कळना अशें म्हणटालीं. पूण तुमकां खबर आसा आमच्या कम्युनिटीच्या लोकांक कितें कितें खबर आशिल्लें तें, आनी जें आज फक्त आमच्या कम्युनिटीकूच न्ही तर अख्ख्या समाजाक, अख्ख्या गोंयांक, अख्ख्या देशाक ताची गरज आसा. आयज वातावरण जर पळयलें आमी, केन्नाय पावस पडटा, केन्नाय गरमी जाता, केन्नाय कितें जाता. हें कित्या खातीर जाता? कारण समतोलता जी आसा, आजूबाजूची जी वातावरणाची जी समतोलता आसा ती सगळी गेली. ती आमचे कडल्यान शिकूंक जाय आशिल्लें सगळ्यांनी आनी आमी ताका शिकोवंक जाय आशिल्लें. कितलें घेवप, कितलें दवरप हें आमकां खबर आसा. जेन्ना नुस्तें पागपाक वता मनीस, तेन्ना सगळें नुस्तें मेळटा म्हणून उरबाडून हाडना. म्हाका खबर आसा, हांव बाबा बरोबर वतालें केन्ना केन्ना तो पागेर बरोबर, आनी थंय बारीक बारीक जर नुस्तें असलें जावं गाभीड जर नुस्तें असलें तें परत सोडून दितालीं. ही आमची कन्जर्वेशन, म्हणजे जें कितें जाय तें घेवप पण फुडारा खातीर दवरप. आज सोसायटीन तें खंय आसा तेन्ना तें आमी याद करून तें येवपाक जाय. ती सामकी गरज आसा. दुसरी गजाल, वातावरण पळयलें, वारो पळयलो काय आयज पावस येतलो काय पावस येवचो ना. खंयच्या वटेन टायड येतलो येवचो ना. दर्या खुबळटलो काय खुबळचो ना. रेंव जी वता, एरोजन जें जाता तें कशें आडावप हें सगळें आमच्या जाणटेल्यांक खबर आशिल्लें. आनी आमी तें अनफॉर्च्युनेटली
सगळे शिंवपाक लागले. सो ह्या माचयेंतल्यान म्हाका सगळ्यांक एक उलो की आमचें जें पारंपारीक गिन्यान जें आसा तें प्लीज विसरूं नाका. तें आमी दवरया आनी तें आमचे मदीं न्ही तर अख्ख्या समाजाक दिवया. दुसरी गजाल म्हाका सांगपाक जाय ती म्हणजे म्हजी आई सदांच सांगताली ती आमी म्हणटाली आनी म्हाका तेन्ना तें ल्हान आसतना कळनाशिल्लें आमी म्हणजे कोण. कारण आमी जे वाड्यार आमचो वाडो आशिल्लो तो सगळो खारवी कम्युनिटीचो आशिल्लो. थोडे कारवारचे, थोडे काणकोणचे अशे वेगळे वेगळे. सो ती म्हणटाली आमी लोक कोण ते जाणा तुमी काय म्हणून खोंट मारता थंय उदक काडपी म्हणून. आयज म्हाका कळटा ती म्हणटाली की आमी पागी ओट मारता थंय उदक काडपी. तुमकां खरें दिसता हें? हय काय ना? ना? हय. मोठ्यान बाय आनी सगळ्यान व्हडलो गणो पागी समाजाचो कोण जाणा? बायलो. हय काय ना? पूण ह्यो बायलो ज्यो आसा त्यो अदृश्य आसता. कोण ताका पळयना. ती कितें करनात? गरज पडली जाल्यार खुबे काडपाक वता, तिसरो काडपाक वता, पाटे घेवन खाक्यार ना जाल्यार माथ्यार घेवन विकपाक वता. हय काय ना? घर सांबाळटा. आमची जी संस्कृती आसा ती सगळी सांबाळटा. पण आमी खूब वेळार ती बायल जर भायर ऑफिसान वचून काम करना जाल्यार तिका मान दिना. पण आयज म्हाका परत ह्या माचये वेल्यान सगळ्या बायलांक सांगूंक जाय की तुमी अदृश्य जी आसा ती दृश्य जायात. तुमी स्वता मानपाक लागा की आमी कोण तरी आसा, आमी ह्या समाजाची कणखर फाटभूंय आसा. तुमी पयलो डान्स जो पळयलो थंय तुमी पळयलें की बायलो ज्या तरेन नाचताल्यो आनी ज्या कितलो वेळ नाचताल्यो तांकां पळोवन हांव पळयलें एक्चुली. पूण ही शक्त आमच्या बायलांची. हां तर हांव तुमकां सांगतालें की म्हजी आई सांगताली एक कित्या खातीर जाणा की आमी आमच्या रक्तान जे गूण आसा ते कित्या खातीर जाणा कारण आमी कोणाचेर डिपेंडंट ना. आमी कोणाच्या भाटकाराच्या घरान रावना. भूक लागली घरान कांय ना वचून गरयतले, नुस्तें हाडटले, भाजतले आनी खातले. दर्याचेर गेले दर्यांतल्यान. सो आमचो राजा दर्या आनी आमी दर्याचे पूत वा धुवो. सो त्या खातीर खंय तरी बिंदासपणा ह्या समाजा मदीं आसा. पूण जंय आशिर्वाद आसता थंय केन्ना केन्ना मातशें कितें तरी नश्ट बुद्धी आसता. आमचे कडेन सगळें जमता म्हणून आमकां एक ग येता. खूब जाणां मदीं ग येता. गर्विश्ट जाता. तो ग सोडचो पडटलो आमकां. स्पेशली आतां चडशे लोक आतां खूब जाणां यंग भुरगीं आसा म्हणून म्हणटा की आमचें जगच मोबायल जाला आनी वर्च्युअल वर्ल्ड जाला. कोण मोबायला बरी उबी रावतात आनी फोटो काडटात जावं खंय तरी टुराक वयतात आनी कितें करतात तें पळयलें काय आमकां काळजान कला जाता. कित्याक ती करता आनी आमी कित्याक करपाक शकना काय म्हणून. हें नकली जग. हें खरें जग न्ही. खरें जग कितें? आमी. आनी आमी जें करूंक शकता तें. आमचे जर पळयत आमच्या समाजांतले लोक जर पळयत जाल्यार आमची कलेची खाण. नाटक म्हणू नाका, पदां म्हणू नाका, गायन म्हणू नाका, म्युजीक म्हणू नाका. ह्यो सगळे जे आमचे कलेची खाण आसा ती आमी घेवंक जाय. पूण हें सगळें करतना अजिबात गर्व करपाक जायना. जो मनीस गर्व करपाक गेलो तो मनीस बुडलो. तुमी दर्या पळयला आसतलो. दर्या शांत शितळ. पूण दर्याक जर राग येत जाल्यार तो कोणाचेच आयकना. हें लक्षात दवरूंक जाय आनी आपल्यान केन्नाच गर्व करूंक जायना. हांगा जे
सगळे बशिल्ले आसा तातूंत म्हाका एक बरो गुण दिसलो तो म्हणजे हांगा तुमचे मदीं अखिल क्षत्रिय समाजा खातीर एक खंय तरी लागणूक आसा ह्या लोकां मदीं एक लागींपण आसा आनी त्या खातीर तुमी सगळीं हांगा आसा कित्याक म्हाका दिसतालें की थोडीं भुरगीं हांगा आसा तांकां सर्टिफिकेट मेळटकच ती वचली म्हणून तशें जालें ना ती सगळीं बसून आसा म्हणजेच ह्या कार्यक्रमाक ह्या अध्यक्षाक ह्या कमिटीक तुमी मान दितात हें आमी आमच्या प्रोफेशनांतल्यानच शिकले रापण ओडटना टीमवर्क जाय पडटा सगळ्यांनी वांगडा रावचें पडटा नुस्तें मारतना टीमवर्क जाय पडटा नुस्तें विकपाक वतना टीमवर्क जाय पडटा सो आमच्या समाजांतले जे बरे बरे गूण आसा ते बरे गूण घेवन आमी मुखार वचुया पूण बंधनान रावचें न्ही खंयच्याच बंधनान रावचें न्ही आनी खूब जाणांक आपल्या जातीचो अभिमान सोडलोच दिसता हांव खूब वेळा कॉलेजीन शिकयतालें हांव आतां रिटायर जाला आनी हांव स्कॉलरशीप जी आसा ती ताजे नोडल ऑफिसर आशिल्लें सो खूब वेळा स्कॉलरशीप घेवपाक भुरगींच येना SC ST OBC कोणच येना सो एक दिसा हांव प्रिंसिपलाक सांगलें हांव सगळ्या कडेन उलयतां म्हणून 1000 भुरगीं सगळीं बशिल्लीं हांव म्हटलें हांव म्हजो आवय बापूय पागी समाजाचो आनी आमी गरीब आशिल्लीं पूण आमी गरीब आशिल्लीं पयशांनी बाकीच्या बाबतींनी कलेच्या बाबतींनी विचाराच्या बाबतींनी वा मुखार वचपाच्या बाबतींनी धडाडीच्या बाबतींनी ह्या सगळ्या बाबतींत आमी सदांच मुखार आसा आमी गरीब ना पयशान गरीब कोणीय आसूंक शकता सो त्या खातीर म्हजी एक विनंती लज बाळगिनासतना स्वताचें अस्तित्व राखात आनी फक्त समाजा खातीर न्ही फक्त गोंया खातीर न्ही तर आमी सगळीं आमच्या देशा खातीर वावरुया देव बरें करूं तिसरें इनाम फावो जाता इरा पोळेकार आनी माहीर पागी दोन भुरगीं आसात इरा पोळेकार आनी माहीर पागी थर्ड प्लेस साई पागी आनी फाटल्यान शो आसा मिस्टर अंकुश पोळेकार लोलयें ऋत्वी राजेश पागी लोलयें सोलो डांस कॉम्पिटिशन फर्स्ट प्लेस साईशा समीर कंग्रॅच्युलेशन साईशा and thank you president आशिया राजेंद्र पागी पारवे थँक यू सर दुसरे इनाम फावो जाता श्री सरस्वती भजनी मंडळ पाटणे श्री विठ्ठल रखुमाई भजनी मंडळ सालेरी रखुमाई भजनी मंडळ सालेरी वतीन तिसरे इनाम नंदकुमार मम्मी म्हणटा साईशाने हांव घेता पप्पा म्हणटा सो आम्हाला प्राऊड पेरेंट्स कंग्रॅच्युलेशन्स अनिशा म्हणून पागी साळेरी सेकंड प्राइज अनिशा गणपती साळेरी तसेच पुढे सर तसदी तारी रोहन पागी कळम सोयरी जेन्ना येता आतां
तांकां आमी ह्या वेळार भेटयतात. पयली सुवातेर मागता सर रुद्रेश नमशीकर हांचे लागीं ते आयचे मानेस्त मॅडम प्रशांती तळपणकर हांकां अखिल गोवा क्षत्रीय पागी समाजाच्या वतीन एक ल्हानशी भेट दिवची. तशेंच सर चंद्रकांत वेळी हांकांय आमी मेमेंटो भेटयतात. खोला वाठार मागता सगळ्यांक जी बिल्डींग जी जावची आसा सगळ्यांनी पयला ताजो स्ट्रक्चर आमी उबी करतात आनी ताका अथंग परिश्रमा बरोबर भरपूर फायनान्शियल असिस्टन्स जाय. ह्या वेळार आमचे कडेन एक दिलदार मनाचो मनीस आसा. ताचें नांव तो स्वता सांगतलो. श्री अशोक पाटील, प्रोप्रायटर इंटम सिटी गोवा, कोलम. ही टॉप सी विवाचो प्रोप्रायटर आसा, बिझनसमॅन आसा आनी तो आमच्या समाजा खातीर देणगी दिवपाक सोदता. सो हांव मागता अध्यक्षा लागीं की ती ह्या हाचे वेल्यान स्विकारची आनी सगळ्यां कडेन मागता अशें 10 मिनिट लोकांक ताळे मारून तांकां थँक्यू म्हणचें. अश्वेत अशोक धुरी, रावपी कोणम. अश्वेत अशोक धुरी. व्हिडिओग्राफी फोटोग्राफी रायस भूषण होलकर. तसेच नाउ आय इन्वाइट निखिल पारके. निखिल खंय आसा तो पेडींतल्यान यो. अखिल गोवा क्षत्रिय पागी समाज कलामंथन 2026 याच्या आर्ट अँड कल्चर ह्या जोड पावलाचेर 2 दिसांचो प्रोग्राम हांगा निमणेकड्या पावला आनी एक खंयच्याच प्रोग्रामाचे वोट ऑफ थँक्स करप एक गरजेचें. पण प्रोग्राम फुडें चालू आसतलो आमी फॉर्मल फंक्शनाक आमी वोट ऑफ थँक्स करतले. आयच्या ह्या प्रोग्रामाक आमकां चीफ गेस्ट येवपा आशिल्ले आमचे आर्ट अँड कल्चराचे मंत्री डॉक्टर रमेश तवडकर आनी ते आर्ट अँड कल्चराचे मंत्री आसात आनी तेणी काही तेचे समस्या खातीर येवंक पावना. आमी तेंच्या समाजाच्या वतीन आमी तेंचे उपकारी आसात. तशें आमकां आयज गेस्ट लागले आसा म्हणजे आमच्याच समाजाचे भयण आमचे प्रशांती तळपणकर आमी मनाक कळटा आभारी आसात. तशें आमकां गेट लागले आमचे डायरेक्टर ऑफ फिशरीज चंद्रकांत वेळी सर तुमकांय आमी मनाक आभारी आसात आनी तुमचे आमकां सदांच सहकार लागिल्लो आसा ताचो आमी तुजे आभारी आसात. तशें आमचे झडपी मेंबर सुमित्रा पागी आमचे मध्ये उपस्थित आहात. तुम्ही वेळात वेळ पडल्याबद्दल तुमचे बी आम्ही आभार आहात. तसे आमचे खोला पंचायतीचे सरपंच तेजस पागी तुम्ही हांगा उपस्थित आहात, तुमचे आम्ही आभारी आसात. तसे अध्यक्ष समाजाचे रुद्रेश नमशीकर तुमचे आम्ही ह्या वेळार आभारी आसात. तसे आमचे मानेस्त रत्नाकर धुरी तुमचे आम्ही आभारी आसात. तसे आमचे दिवाकर पागी तुमचे आम्ही मनाक आभारी आसात. तसे आमचे सल्लागार अशोक धुरी तुमचे आम्ही मनाक आभारी आसात. तसे आमचे सल्लागार अभय धुरी तुमकांय आमी ह्या वेळार थँक्स म्हणटात. तशें आमचे अरुण गाणेकर तुमकांय आमी देव बरें करूं म्हणटात. ते सगळे कमिटीचे मेंबर सेक्रेटरी आनी सगळे मेंबर तुमकांय
हांव सगळ्यांक देव बरोबर म्हणटा. आनी काल आमचें जें कॉम्पिटिशन जालें तांणी तेजें हें केल्लें तें चंदनपुरी तुमचेय आमी आभारी आसात. ड्रॉईंग कॉम्पिटिशन हांगा मणगण जाल्लें. मणगणचे अध्यक्ष आनी तेंची कमिटी तेंचे आमी उपकारी आसात. तशेंच रांचे विठ्ठल रघुमाई तारी तेंच्या वॉलान डान्स कॉम्पिटिशन कारोबर सिंगींग आनी भजनी तेंचे तेंचे आमी मनाकारांतल्यान देव बरें करूं म्हणटात. तशें हांगा आमकां देवकी पुरुश हॉल उपलब्ध करून दिला. आमी तेंचे कमिटीचे आनी आमी आभारी आसात. तशेंच फाटल्या जवळ जवळ आमी 1 म्हयनो जाले ते लॉटरी आनी घेवन सगळीं गांवांत आमी भोंवन तेंचे आमचे मेंबर कमिटी तशें वावर केला. तेतूंत खास करून आमचे मणगणची माजी अध्यक्ष रजनी आमची माजी अध्यक्ष ती आमचे बरोबर मॅक्झिमम तेणी आमचे खातीर समाजा खातीर तेणी टायम घातला. तेजे आमी म्हाका मना काळजांतले आमी आभारी आसात. तशें आमचे चड मेंबर म्हणजे आमचे दिसान दीस आमचे भोंवताले. आमचे हे आसात आमचे सूरज पागी आसात, मागीर अंकुश आनी आमचे पाणी पडणारे निलकूच आनी तशें आमचे सगळे मेंबर आमचे बरोबर आशिल्ले. पूण आमी आमचे बरोबर चडशे हें केलें आमचे हे लॉटरीची कुपान घेवपाक भरपूर मदत केली. आनी जितल्या लोकांनी आनी जितले आमचे समाज बांधवांनी ते लॉटरीचे कुपान तुमी घेतले तुमचे आमी सगळे मनाकारांतल्यान देव बरें कर म्हणटात. आनी तशी आमची सावंड सिस्टम मागीर आमचे रिपोर्टर आसात, आमचे फोटोग्राफर आसात, हेंचे आमी देव बरें कर म्हणटा. आनी कोण चुकून उरलो जाल्यार म्हाका समजून घेवची. हांव समाजाच्या वतीन हांव सगळ्यांक देव बरें कर म्हणटा. आनी ही फॉर्मल फंक्शन हांगा सोंपिल्लो आसा. फुडली कारवार सोडून जातली. देव बरें कर. मातशे एक आमी ग्रूप फोटो घेवया आनी तुमचे जे सर्टिफिकेटी आसात ते बीन आमी दिवया. पार्टी डान्स आसलो आनी कोळी डान्स म्हटल्यार कितें? कोळी डान्स म्हळ्यार हो एक ट्रेडिशनल फोक डान्स चडान आसता. तेन्ना चडशे करून जेन्ना ही जे बायलां जे कित्याक लागून करतात ती जेन्ना लॉंग डिस्टन्स जेन्ना ट्रॅवल करतात. आनीक जो बिहू डान्स जो आसा तो एक फोक डान्स इन इंडियन स्टेट ऑफ आसाम. आनीक हो जो तुमी तरी सुद्दां आवाज ना रे हो आसा एकविरा डान्स तेमचो. आनीक एकविरा डान्स म्हणटा आसतना हो चडसो ऑनर करतात देवी एकविरा खातीर. आनीक हो अवतार आसा देवी पार्वती आनीक देवी रेणुकाचो. आनी चडान चड तो हायलायट करतात ट्रेडिशनल तेमचो हें खंयचो पळय आवाज येयलो डंगर करेक्ट. सगळ्या लागीं मागता एकदां जोरान ताळ जावपाक वो दितात. आनी तुमी म्हण कितें रे एक विश यू हॅपी बर्थडे तरी म्हणात मरे. चॉकलेट जाल्यार आवड दिता मागीर. आं कमोन एकूच पाटी विश यू हॅपी हॅपी बर्थडे टू यू, हॅपी बर्थडे. सो तुमकां हें बीन कळपाक जाय की हे कितल्या वरस ते सारकें सारकें मरे. हय कितल्या वरस ना तिसरी म्हटल्यार हें आतां अखिल गोवा छत्री पागी समाज हो फॉर्म जावन म्हटल्यार कितले वर्स जाले. म्हाका कोरस आन्सर जाल्यार कोण हात वयर काडत जाल्यार तुमचे कडेन जाल्यार येता. ओके कोरस आन्सर जाल्यार 41. प्रायज खूब व्हडलें हाडलें बट तुमी 3 जाणांनी बरोबर आन्सर दिले सो आमी तो वाट करून दिवंक शकनात. ओके सो 41 वर्स जाल्ली आसात. कितें तुमी कोणाक कांय खबर ना अशें करून आमी लजे पडटले आनी कोण आनी 3 वर्स खंय हिट करपाचो. ओके बॉलिवूड पिक्चराचो डायलॉग आसा. हॉलिवूड पिक्चरां तितली म्हाका येनात आनी हांव इंग्लीश उलोवपाक गेल्यार हिंग सगळे जातले थंड. सो हांव आज तो बॉलिवूड पिक्चराचो एक डायलॉग घेता. ओके प्रॉब्लेम ना मरे घेवूं काय घेवं नाका त्या तरी सांगाय. ओके ओके डायलॉग मातसो असो आसा. हांवूच घेतलो हाफ मागीर तुमी कंप्लीट करपाचो. रिश्ते में तो हम तुम्हारे बाप लगते हैं. नो कोरस आन्सर मातशें फुडें येवचो आनी म्हाका आन्सर दिवचो. रिश्ते में तो हम तुम्हारे बाप लगते हैं. हल चेक साऊंड चेक खंय कोणा येता आन्सर ना मातशें आमकां कॅमेरा मुखार पळोवपाक बीन मेळपाक दी. रिश्ते में तो हम तुम्हारे बाप लगते हैं. कोण तो पळय कितें सांगतोच कितें बेगीन बेगीन कोणा येता फुडें यो बेगीन फास्ट नाल्यार सगळ्या तोंडा कडेन मायक काडटलो.
बेगीन कोण आन्सर येता हात तरी वयर काडात तुमचे कडेन येता आं यो हांव सकयल आसा बट हांव हिंगा आसा अरे देवा दिश्टी पडना रे सामकोच मास फोकस मारा रे म्हाजेर तरी दिश्टी पडना ना हांव हिंगा आसा आं ओके ओके कट रिश्ते में तुम तुम्हारे बाप रख दे नाम है शहंशाह ये रात है यह तुम्हारी जुल्फे खुली हुई है ये चांदनी ये तुम्हारी नजरों से रातें मेरे धुली हुई है ये चांद है या तुम्हारा कंगन ये सितारे हैं या तुम्हारा आंचल ये हवा का झोंका है या कुछ में खुशबू क्लास है मेरा नाम विजय चौहान है पूरा नाम विजय दीनानाथ चौहान गांव मानवा उम्र 36 साल 11 महीने 8 दिन अभी 16 घंटे आए मालूम अरे भाई अरे चारों ओर कोयला है रे आग लग जाएगी अरे हम तुमको जिंदगी दिया हूं अरे तुम तुमको पाला हो रे अपने आप को बचाने के लिए काट्या रिश्ते में हम तुम्हारे बाप लगते हैं नाम है शहंशाह नाव कित म्हणटा गेले ना मायकार घे मागे नाम माय नेम इज आरके फ्रॉम पाटनेम आत्ता कित म्हणटा न्ही रिश्ते में तो हम तुम्हारे बाप लगते हैं नाम है शहंशाह आणि आतां म्हणटा आपूण आरके खंय आमी तून म्हण मरे रिश्ते में हम तुम्हारे बाप लगते हैं नाम है आरके बट एनीवेज तो जिंकलो तो सारका जोक्स जोक्स सपाट आनी का अबे डम डम जालें ओके एक लास्ट सुनील शेट्टी येवपाचो आसा तो मुझे बोल जाए हो नहीं सकता और मैं तुम्हें बोला है हो नहीं दूंगा चढत चढ देव बरें करूं सगळ्यांनी एकदा जोरान ताळे मारपाक जाय आमचो आरके द स्टार ओके सो आतां आमचे प्रोग्रामाचे सगळ्या लागीं मागता मातशे ताळे जावपाक जाय आनी सुंदरसो व्हिडिओ बी आमकां करून दिलो ताच्या खातीर चडांत चड तुमकां देव बरें करूं त्याच बरोबर फुडल्या प्रोग्रामाचेय बी तुवें लायव्ह कवरेज केल्लें आसा आनी त्याच बरोबर कांय दिसाचे आमचे अखिल गोवाचे पागे समाजाचे जे परफॉर्मन्स आनी जे कॉम्पिटिशन आसा तेजे खातीर तुवें खूबच बरें लायव्ह कवरेज केल्लें आसा त्याच बरोबर आमचो जो आयचे दिसाचो व्हिडिओ कवरेज करपी जो व्हिडिओग्राफर आसा ताचेय बी हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी त्याच बरोबर जे आमकां ह्या इव्हेंटाक हातभार लावपी तेंचे बी चडांत चड देव बरें करता खरेंच म्हटल्यार जे म्हाका उदोळ सपोर्ट करता जे सपोर्ट करीत आसा ते म्हटल्यार साहिल पागी दिपेश पागी खरेंच तुमचें नांव घेवपाचें खूबच गरज आसा कारण सगळे ऑन स्टेज कामां जायना थोडींची कामां आसता थोडींच जास्त चडांत चड जी कामां आसता ती बॅक स्टेज आसतात सो जी बॅक स्टेजार तुमी कामां करीत आसले ती सर्टिफिकेट करपाचें जावं ते आमकां ऑन स्क्रीन आमकां जी डोनेशनाची कोणी दिला तेंची नांवां ती करताली ते आसले दिपेश पागी आनी आमचो भाव साहिल पागीचो की आजून मेरेन लॅपटॉप घेवन आसा सो हांव सगळ्या लागीं म्हाका एकदा जोरान म्हटल्यार जोरान ह्या साहिला खातीर आनी दिपेशा खातीर ताळयो जावपाक जाय चडांत चड तुमकां देव बरें करूं म्हणटा कारण तुमकांय मेला देव बरें करूं म्हणटा कारण तुमी आमच्या समाजाचे नांव म्हटल्यार हो समाज आमचो आनी आमचे एक करून आमी हे कार्यक्रम आमी फुडें व्हरतात आमकां मातशें आमकां पळोवपाक मेळटा की जो आतां लॉटरी डोनेशनाचो जो ड्रॉ जावपाक आसा तेचे खातीर जे आमचे मानेस्त आसा ते हांगासर बशिल्ले आसा आनी फुडलो जो डोनेशनाचो लॉटरी ड्रॉ जो आसा तो करपा खातीर हांव मागता की आमचो अखिल गोवा छत्री पागी समाजाचो भाव सिद्धेश पागी आनी त्याच बरोबर योगेश कोलकर तुमी फुडली कार्यावळ सांबाळची म्हणून चडांत चड तुमकां देव बरें करूं थँक्यू निखिल आनीक आज आमी लॉटरी ड्रॉ करताय आनी आमी जे जे कोणी लॉटरी घ्यायला आमगेले पागी समाजाचे ताका हांव मागाच्या देव बरोबर करता आनीक आमी हो प्रायज जे आसा लॉटरीचो तो आमी आज काडटाय तशेंच आमी लॉटरी घायलेले 10,000 सावन ते 34,999 आमी नंबर आसा आमगेले 25,000 लॉटरी घायले आमी तशेंच आमचे कडेन 10,000 सावन 5 नंबर स्टार्ट जाताय तशें करून आमचे कडेन फर्स्ट आसतो प्रायजाक आसतलो आमगे प्रायज आसा 20 10
तितून सेकंड नंबर आसा, एक नंबर आसा, सेकंड दोन नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर, 5 नंबर. आणि तितून सगळे आमी पॉयंट घायले आसाय. तुमकां आतां पॉयंट दाखयता. हो प्रायजार नंबर, प्रायज बरोबर आसा. जो तुजो प्रायज एक नंबर काडटलो, 3, 4 तुजो काडलो, तो नंबर आमी स्टार्ट करतले. तितून आतां तुमकां हांव सगळें दाखयता. चोरण ताळे समाजचा या पंगडाखातीर ओके श्री हे जे आसा फर्स्ट कॉन्सलेशन प्राइज श्री